मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक देवाचे आशीर्वाद मागता पळय सभा भाग्यवान तोमस आपोस्तलाची परबाचरण करनासा तो जन असलो धैर्यादीक आनी प्रामाणीक आपोस्तल ताच्या विशयांत आमकां चर्तीक पळय पुस्तकां वाचूं मेळना जाल्यार आयच्या वांजेलांत ते घडीत आसा आनी हें घडीत आमकां जायते तोमसा विशयांत कळीत करनासा पूण जिवन जालो जेजू आपोस्तलां दिश्टी पडता आनी ताका आपलो ते संतोसतात ह्या वेळार तोमस तांचे मदें नासलो आमी जिवन जेजू पळयलो म्हूण हेर आपोस्तलांनी ताका सांगल्या वेळार ते पातयेवन तो इन्कार करता तोमास सांगता हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळोवंक जाय म्हज्या हातांनी ताका हांवें आपणूंक जाय त्या वेळार मात्र हांव सतमंता म्हणून आपलो दुबाव तो व्यक्त करता 8 दिसां उपरांत पुनः जिवन जाल्लो जेजू परत आपोस्तलां दिश्टी पडता ह्या वेळार तोमस तांचे मदें आसलो तो वेळ जेजू तोमसा म्हणटा मुखार ये हात तुजो हात आनी म्हाका स्पर्श कर बेविस्वासी जाय नाका बगर सतमान तो वेळ तोमस सगळो सरपडता आनी म्हणटा म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा ह्या उतरा मारिफत आपलो सगळो विस्वास आनी पातळणी तो जेजूचेर दवरता उपरांत जेजू तोमसा सांगता तुवें म्हाका पळयलो देखून तूं सतमंताय पळयनासतना सतमंता ते कितले भागी वय भाग्यवंत तोमसान सगळो आपलो विस्वास आनी पातळणी जेजूचेर दवरलो आपलो भावार्थ ताणें तीर केलो आनी तसो भावार्थ घेवन उपरांत तो सिरिया वेता पर्सिया वेता थंय सुवार्ता प्रगट करता आनी उपरांत तो भारता येता केरळा येवन सुवार्ता प्रगट करून जायते जाणांक क्रिस्ताची वळख तो दिता उपरांत तो मद्रास येता आनी सुवार्ता प्रगट करून थंय क्रिस्ताचो उजवाड हेरांक तो दिता थंय ताका कठीण दगदणी मेळटा बाल्यान ताका जिवेशी मारतात अशें भाग्यवन तोमस आपलें रगत वारोवन घेवन क्रिस्ताक आनी पौसबेक साक्षी दिवन घेवन पौसबा तो बळादीक करता तर आज आमी ताचें परबाचरण करतना आमकां मेळलो क्रिस्ती भावार्थ कितलो मोलादीक जावन आसा भाग्यवान तोमसान भारता येवन जायते जाणां क्रिस्ताची वळख दिली त्या देखून ताका भारताचो आपोस्तल म्हणून उलो मारतात त्या देखून आमकां मेळलो भावार्थ मोलादीक जावन आसा क्रिस्ताच्या बुन्यादेचेर तो बांदून हाडला आपोस्तलांनी आनी रक्त साक्षांनी तो थीर केला त्या देखून असलो मोलादी भावार्थ आमकां मेळलो आसा त्या देखून हो भावार्थ आमी सांबाळूंक जाय आमकां मेळलो भावार्थ भाग्यान तोमसा बरी हेरांक आमी प्रगट केल्यार जायते जाणांक आमी क्रिस्ताची वळख दिवंक जाता वय आमी क्रिस्ताचो पाटलाव करतना तसो संदेश आमी प्रगटतना आमकांय थोडे फावटी दगदणी मेळटा त्या देखून आमी भिवूं नजो कंगाल जावं नजो भाग्यवान तोमसा बरी आमी धैर्यान सुवार्ता प्रगट करून आमचो भावार्थ आमी उक्त्यान प्रगटूंक जाय आनी अशें धैर्यान सुवार्ता प्रगट केल्यार जेजू साक्षी दिल्यार आमी पयसबा बळादीक करूंक जाता तशेंच आमी क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट करतना आनी जेजूचो पाटलाव करतना थोडे सवालां उदेता थोडो दुबाव येवंक पुरो त्या वेळार आमी निराशे जावंक नजो आमी जशें आमी आयल्यार मागणें केल्यार देवाचें उतर आमी आयकल्यार आनी क्रिस्तांव भाग घेतल्यार कसलीं सवालां भावार्था विरुद्ध उदेल्यार जेजू सगळ्या सवालां सारकी जबाब दिता आमचो दुबाव पयस करून आमचो भावार्थ थीर करता ते देखून आमचो भावार्थ आमी थीर करया जेजूक आमच्या सोम्यांनी देव म्हणून आमी मानून घेवया असल्या भावार्थांत आमी जेवया आनी होचे भावार्थ तोमसा बरें आमी हेरां प्रगट करया तुमकां सर्वांक भाग्यवान तोमसाची बरी परब हांव मागतां.